मगाच्यान अनेक मुद्दे तुमच्या मुखार हांव काणी घेवन आयला. आमकां अशें म्हणचे फेस्त सबार फेस्तां पैकी आमकां दक्षिण भारतांकी आमकां कोडयाळकारांक ह्या कोंकण करावळी प्रांत जेतेल्यांक एक व्हडलेंच फेस्त म्हूण सांगीत. ह्या फेस्ताक कुटुंबाचें फेस्त आमी म्हणटा आनी ह्या कुटुंबाच्या फेस्ताक सकट कुटुंबांतल्या सांगातां मेळटात. आनी हांव जाणा आसले प्रमाणे हर एका घरावेचें इल्लेशें वर्ण आमी जागचें आनी अशें इल्लेशें जेवचें आनी सट्टां करून वचून कुटुंबाचें फेस्त संभ्रमचे दीस आमचे थंय आशिल्ले. आनी आतां परतून अनेक वर्स आमकां मरयेच्या जल्माची तयारी करूंक 9 दीस 9 देवान आमकां फावो केला. देवा खरगान दिव्या. कोरोना पिडेक लागून सबार मरण पावले चांचण्याक सुख तांकां. पूण आमी आसा आजुनूय मरयेच्या जल्माची परब तयारी करूंक. एक आवयचे वर्तेपण कितले आमी वाखणल्यारय पावना. आनी चडावो जावन केदाळा एक आवय ती ना तेदाळ त्या भुरग्याक कळोन येता आवय म्हळ्यार कितें तें. आमकां समेस्तांक संवसारी आवय आसात पूण सट्टांक एक आवय आसा ती जावन आसा देवाची आवय. सबार नांवांनी तिका उलो मारतात. सबार रितीन तिचे लागीं आमी वचून मागता आनी सबारांक आमकां सबार रितीन अजापाती करता. आनी अशें आमच्या जिणेंत आमी अनाथ न्हय म्हणल्यार आमकां एक बरवसो आमकां दिता. जो पॉल दुसरो हातांचो भाग्यवंत एक पावटी असो चलोन वयता आसतना ताचे लागीं एकल्या तरणाट्यान विचारलें हें तुमकां देवाच्या आवयची गरज कितें? ती ना जाल्यार तुमकां जायना गे. देवाचें उतर जेजू मात्र पुरो न्ही गे. कित्याक तुमकां आमकां बीण जाय? कित्याक तुमकां सायबीण जाय? कित्याक तुमकां देवाची आवय जाय? आनी आमी जाणा ताची तकली जोडावत सकल आसतली प्राय जाल्यार बरी. आनी एक फावटी तकली ल्हव वयर काडून ताका पळयलें की आय पिटी यू, यू हॅव नो मदर. आय पिटी यू, यू हॅव नो मदर. म्हाका तुजी बिरमोत दिसता. तूं एक अनाथ, तुका आवय ना. भाग्यवंत जो हांव पॉल दुसरो समजून काडून गेला की एक आवयची गरज कितली भुरग्याक. ती सांगाता आसूं ना सांगाता आसूं तो माय म्हणलो आवाज तो कानार फांगता आसतना आवयचें दूख सगळें नपयत जाता. पूण भुरग्यांनी व्हड व्हडलें जोड हाडी जाय, मस्तू भांगर तिका दी जाय, आस्पदीक कारार बोंडय जाय अशी व्हडली तेची आशा न्हय. एक बरी आवय जाल्यार तिका फकत मामी ओ माय म्हळ्यार पावता. हाच्यान गोरचो आवाज भुरग्यां ती आयकूंक आशेना. हाच्यान गोरती ग्रेस काय आपल्या पुता थंय दुयेंत हावन ती आशेना. कित्याक तिची ग्रेस काय हो शब्द हांव जावन आसा माय. थोड्या फिल्मांत आमी पळयलां जावं पुरो कोणगी एक पूत एका आवयन सांबाळलो आनी तिका पूत ना जाल्यार माय म्हळें जाल्यार ती ताका व्हरून वेंगता आनी मस्त रडता. कित्याक ती आशा नासता हे उतर म्हज्या पुतान म्हाका म्हणा जाय म्हणून. आज खरो पूत म्हळें सांगता ना जाल्यार ह्या भुरग्यान ताणें म्हाका माय म्हळें. देखून सबार फावटी थोडे स्त्रियो एक्टींग करतना म्हणटात आपणे क्या कहा, आपणे क्या कहा, तुवें कितें म्हळें? म्हाका इतलीं भुरगीं आसात, इतल्या मोगान आपयलीं नात पूण तुवें म्हाका माय म्हळें. आनी इतल्या अपुरबायेच्या आवयचो आमी फाल्यां हांव 9 कर्ण जल्मा दिसा तयारी करता आसतना आमकां निजागी संतोश, आमकां आनंद, आमकां एका तराचो उत्साह आनी वैभव आमकां भरून येता. कित्याक ती जावन आसा आमच्या समेस्तांची आवय आनी हर एका वेळार ती आमच्या गरजांक ती पावता. आपल्या भुरग्यांक आवय केदाळे सोडिना. संवसार सोडून सांडल्यारय हांव तुका सांडना म्हणल्या बरी ती सर्गीची आवय आमकां ती सांडिना. मान्यवंत पादाग्लराच्या जिणेंत ताकाय तशेंच आवय मरता आसतना भुरग्यां लागीं आपूण म्हणाली खंय आनी मुखार हांव तुजी आवय न्हय, आनी मुखार हांव तुमची आवय न्हय, तुमची आवय जावन आसा ती म्हणून मरयेच्या
पांय नळाक तेणें दाखयलें आनी मुखार तुमची आवय जावन आसा ती पळय ती मोरच्या वेळार सांताच्या आवयच्या जिणेंत ती जावन आसा तुजी खरी आवय म्हणून सांगून तिणें समर्पिलें जशें जेजून कुर्सार मरता आसतना समर्पिलें. मोगाचें न्हू फाल्यांच्या दिसा जावन आमी नव्यान सुरू करता आसतना म्हज्या जिणेंत म्हज्या आनी मरये मदलो घडले संगती थोडे हांव तुमच्या मुखार दवरूंक खुशी व्हरतलो आनी ह्या 9 दिसा तुमी सांगात उलोवंक खुशी व्हरता की अशें मरयेन म्हज्या जिणेंत कितें केलां आनी एक दिसा एक संगत कळोवन मरयेचें नांव वयर काडूंक हांव खुशी व्हरता कित्याक ती जावन आसा म्हजी सर्ग आनी संवसाराची आवय. तुमकां समेस्तांक फाल्यांच्या दिसाक पयलो दीस नोवेनाचो हांव बरें मागतां. मरयेक भेटयल्लीं फुलां तिका मानतात आनी तिका आमच्या काळजांत तावन साबार कांतारां म्हणून पुरो मरिये होगळसिया हो सगळ्या सक्तीन तुज्या उतरांनी म्हणून पुरो. फाल्यां एक दीस म्हणजे आयच्या दिसा नोवेनाच्या पयल्या दिसा तिका मोगान आमी म्हणया माय. तिका मोगान आमी उलो मारया माय म्हणून. मामा म्हणया माय म्हणया आनी पळया काळजांत थावन मनांत थावन तिका मारलो उलो माय म्हणून कितलो संतोश ती भोगता, कितली खोशी तिका जाता आनी हो आवाज आयकून परतून म्हज्या आमच्या तोंडांतले सदांच ती आशो रावतली. बऱ्या मायेच्या नोवेनाचें म्हज्या मायेच्या तुज्या मायेच्या सर्गी आवयच्या फेस्तार तयार जावन तुमकां समेस्तांक बरें नोवेन आनी बरें फेस्त हांव मागता आसतना तुमचे संगी ह्या दिसांनी हांव आसतलो. मोलादीक मोतयां चुकयनासतना पळयात, सबस्क्रायब करात, हेरांकी लायक करून फॉरवर्ड करात. देव बरें करूं, मरी आमकां आशिर्वाद दिवं.